A 18-year-old girl was murdered in Khadepaddi area of Kepe. Her corpse was retrieved from the rivulet near her house. Also, a 22-year-old boy was found hanging in Kaure. Here are the details. The incident took place on Sunday. Locals say the girl was murdered and the boy who found hanging were friendly. They suspect a connection between the two cases. Police have conducted the panchanama of both the cases. Sange MLA Prasad Gaonkar and locals give their views on the dual tragedies. Listen. आम घराकडेन घरा फाटल्यान कितली हे करप मनशांनी कितें मारप मारप म्हळ्यार हे सामक अजापी गोश्टी अशी दिसता पूण ह्यो अशी गोश्टी दुस्मना घडोवं नाका अशें म्हज्या मनांत दिसता पूण जेन्ना तेजी वांगडा तो आनी कोण आसलो तेकाय ते पळोवपाक जाय पुलीस पळोवपाक जाय आसलें आनी त्या भुरग्याक ह्या ल्हान वयाचेर अशें करप म्हणजे साम चुकीचें आसता आनी त्या भुरग्यांनी मारून गेलो खरा तो तेणी जीव दिलो तो खंयचो भुरगो तो अशे लोक म्हणटा की कावरी अशें म्हणटा दनपर तिनास मारून म्हाका मेसेज आयली की आमच्या भुरग्यान हँगींग करून घेतलो म्हणून आनी तो भटकावरी म्हणटा ती म्हणजे कावरी पिल्ली एरिया भितर सो आमी थंय गेल्ले थंय वचून पळयलें म्हणल्यार पोलीस बी आमी सगळे आशिल्ले भुरगो सकयल देवतालो पंजनाम चालू आशिल्लो थंय गेले नंतर कळ्ळें विशय की ताणें हांगा कितें तरी एक इन्सिडंट केला आनी तो थंय पावलो अशें एक लोकांच्या म्हणण्या वयल्यान आमी कळून आयले ताजे नंतर थंयच्यान आमी हांगा आयले हांगा येवन हांगा स्पॉट पळयल्ले कडेन आसा आमची पी आय आमची एस पी बी सगळे हांगा पावल्ले कडेन आसा सांगपाचो दितलो की जी गोश्ट घडल्या ती वायट गोश्ट घडले कडेन आसा आतां एग्जॅक्ट तातूंतल्यान पुलिसांचो आतां सगळें निश्चय चालू आसा कशें जालें कितें जालें कुशिरप चालू आसा बॉडी बी ऑलरेडी धाडले कडेन आसा म्हणजे मोरकान धाडले कडेन आसा पोस्टमॉर्टम फायलीस जाले नंतर एग्जॅक्ट हांगचो फॅक्ट कितें जालो हो थोडक्यांत म्हणजे दोळमकार कळटलो अजून ताजी क्लियरिटी मेळ्ळे कडेन ना तरूण पिढीक एक ल्हानसो सल्लो म्हाजो की अशें कांय इन्सिडंट घडटा किंवां करपाचो विचार केन्ना येता तेन्ना अशें विचार करचें न्ही एकदम टोकाची भुमिका घेवची न्ही कितें जर दोगांचे भितर बिनसले आसत किंवां फॅमिली भितर कितें बिनसले आसत जाल्यार सुद्दां बसून हे खुबशे इश्यू सॉल्व करून जाता बसले नंतर खुबशे इश्यू सॉल्व जातात तातूंतल्यान खुबश्यो गोश्टी बऱ्याक पावूंक शकता रमेश नायक रात फोगवा 365 फ्रॉम पाड्डी.